प्रीतीच्या बाबणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार, आयचे शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 10वो इसवूर वड 38 ते 42 पर्यंत. लूक चॅप्टर 10:38-42. आनी आतां आमी पयलें देवाचे उतर आयकुया. मागीर घडलें तें हें, आपली भोंवडी करता आसतना जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सोनीमान केलो. तिका मारिया म्हणलेली एक भयण आसली. ती सोमयाचे उतर आयकूंक ताच्या पांया कडेन बसून रावली. पूण मार्ता घराच्या राठींनी बारी हारपीत जाताली. ताच्या फुड्यांत येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगळो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडो ना. ये आनी म्हाका आदार दी म्हूण सांग मू तिका. आनी परती पालून सोमयान म्हणलें, मार्था मार्था कितल्या वस्तूची म्हूण दासती तुका, थोड्योच वस्तू पुरो. खरें म्हणल्यार एकूच गरजेची. मारियेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचो लागचो तो काण घेवचो ना. प्रितीच्या बाबणीन आईचे शिवर्तमान जे आमी वाचलां ते आमकां एक एकल्याक फावो जाता केन्ना तरी आमच्या जिवितांत. आयज कितें घडटा आयच्या शिवर्तमानान? जेजू ह्या फॅमिलीक बरो ओकतालो, माता मोरी आनी लाजारस. आनी ही तीग जाणां जेजूची आमी घासली. आनी जेजू तांच्या घरा येतालो, तांचे बरोबर जेवण करतालो. आनी आयच्या शिवर्तमानान आमी वाचता की जेन्ना जेजू माता आनी मोरीच्या घरान येयलो, मोरी बसली जेजूच्या पांया कडेन आनी जेन्ना तो देवाचें उतर शिकयतालो ती आयकताली, कान दिवन जेजूचें उतर आयकताली. पूण माता कितें करताली? लोक थंयसर येयल्लो जेजूचें उतर आयकपाक, कित्याक जेन्ना जेजू शिकोवन दितालो फकत त्या फॅमिलीचो लोक आयकनासलो, पूण गांवचो शेजाऱ्यांतलो लोक गांवांत त्या घरांत येतालो. आनी आतां जेजूक थंयसर जेजूचें उतर आयकतालो, थंय जेजू थंयसर घडण्यो म्हणजे बऱ्यो घडण्यो घडटालो, मिलाग्री फावो करतालो, पेकोणी फावो करतालो. आनी जेन्ना जेजू थंयसर शिकोवन दिता, माता खूब वस्तूनी एकदम हुस्क्यान आहा. ती जेवण करता, आतां कोण आमच्या घरा कोण येत जाल्यार आमी तांकां जेवण करता, तांकां सँडविची करता, तांकां कितें पिवपाक दिता, चाय पाणी दिता. आनी भाव भयणीनो जेन्ना अशें घडलें की मोरी जेजूचें उतर आयकताली म्हूण माता सगळ्या कामान भरलेली हुस्केताली, ती जेजूशी येता आनी जेजूक म्हणटा, जेजू तुका कांय पडोंक ना, तूं जाणूय हांव इतलें काम करता तें जेवणाचें पिवणाचें, दुसऱ्यांक सगळ्यांक बरे भाशेन बसोन आयकपाचे, आनी तुका कांय पडोंक ना, म्हजे भयणीक तरी सांग मातशी येल म्हाजो आदार करपाक. आनी त्या वेळार भाव भयणीनो जेजू कितें म्हणटा माताक, वय माता हांवें पळयता मोरी म्हज्या पांया कडेन बसल्या, तूं इतलो वावर कोत्ताय, खरेंच तुका देव बरें करूं म्हणून तुका हांव दिनवासता, पूण हांवें कांय म्हणिना. जेजू माताक कितें म्हणटा? माता माता म्हणटा, तुका कितल्यो वस्तूंचें पडलां, आचे जेवणाचें आचे खाणाचें सगळे वस्तूचें तुका पडलां, पूण जें मोरी कोत्ता ह्या वेळार एकूच बस बरी कोत्ता, ती कोत्ता तें बरें. हांव तिका बंद करचो ना, कित्याक जेन्ना हांव तुज्या घरा येयलां खरोच तुका हांव कितें उलयता तें आयकपाक. भाव भयणीनो जेन्ना कोण आमच्या घरा येता, आमची शेजारी आमच्या फॅमिलींतली कोण येतात, वो कोण आमचो सोयरो येता, आमी चड करून कुजनान वचून खूब वावर कोत्ता, कितें तांकां खावंक दिवंक जाय, कितें पिवन दिवंक जाय, कितें भाजयो दवरूंक जाय, हे सगळे संवसाराचे आमी तातूंत बुडटा. पूण जे आमच्या जो कोण आयला ताचे बरोबर बसोन तांचे बरोबर चार खबरो करून तांकां कितें बरी खबर दिवप हे आमी सोडटा आनी फकत पोटाचेच पळयता आमी. आनी चड करून भाव भयणीनो आमकां आमच्या जिवितांत आमी पळयत जाल्या बारीक पळयत जाल्या आमकां सकाळी तान रातभर फकत आमच्या पोटाचें आनी पोटाचेंच उरलां. कित्याक आमकां जाय जेवण खावपाक कितें पिवण, आमकां जेवण मेळत जाल्यार आमी एकदम
एके भाशेन उस्केता ओ आमी एकदम रागार जाता आमची सगळी शांती पिड्यार जाता कित्याक आमकां सगळें आमच्या पोटाचेर पडलां पूण जेजू आयज कितें सांगता माता कितें सांगता तो म्हणटा वय तूं कोत्ताय तें बरें हा पूण कित्याक गुणगुणटाय कित्याक तुका एक तर तूं हांव तुज्या घरा येयलां आयक जें हांव तूं शिकयतां तें मोरेन चिंतलां की हांव आतां तुमच्या घरा आहा हें म्हजें आयक देवाचें उतर आयकूंक जाय ताजी हांव कितें शिकयता तें ताणें बरें कान दिवन दिवंक जाय आनी जें तें कोत्ता तें जावन आसा एकदम इम्पोर्टंट तें जावन आसा एकदम बरें आनी देखून तो म्हणटा तूं आतां जें कोत्ताय तूं गुणगुणून कोत्ताय तुका कसलोच ताजो फायदो येवचो ना तुका कसलोच ताजो वालोर येवचो ना तुका कसलें ताजें फळ मेळचें ना कित्याक तूं फकत जें कोत्ताय मोगान कोन्नाय पूण गुणगुणून कोत्ताय आज भाव भयण जें आमी कोत्ता कोणाक दुसऱ्यांचो आदार कोत्ता दुसऱ्यांक एके भाशेन दुसऱ्यांक पाव तांकां त्रासान जाय तांकां आमी पावता हें आमी फकत आमी गुणगुणून करीत जाल्यार आमकां ताजो कसलोच वालोर मेळचो ना कसलेंच फळ मेळचें ना कसलोच फायदो जावचो ना पूण जें आमी कोत्ता तें आमी मोगान करीत जाल्या इले करीत जाल्या पूण मोगान करीत जाल्या देवाक तें मानता पेल्याक तें मानता कित्याक भाव भयण जेन्ना आमी कोणाक कितें आदार दिता तें मोगान कोत्ता तेन्ना सदांच देव आमचे काळीज पळयता कितलो मोग आमी घातला त्या थोड्या कामान आमच्या आनी जें आमी मोगान कोत्ता ताका सदांच आमकां फायदो मेळता आनी देवाक तें मानता तें सदांच म्हणटच आयज भाव भयण जेन्ना ही आमी हे शिवर्तमान आमी आयकता माताचे आनी मोरेचे आनी जें जेजून मारताक सांगलें आयज आमी खेरीत भाशेन हाचेर नियाळ करुया कितले फाटी आमी खूब वस्तू करूंक सोदता कोण आमच्या घरा येत जाल्यार आमी कितले आमी त्रासान पडटा आनी जेवण कोत्ता आमी थकता पूण जेजू आयज कितें म्हणटा तो म्हणटात वय तुमी जेवण करात सगळें खाण दियात पूण शेजाऱ्या बडी कोण आयला तुमच्या घर तांच्या घरा तांचे बरोबर बसात चार खबरो करात तांकां जाय जाल्यार तुमी देवाचें उतर शिकोयात तीं कितें सांगतात तें आयकोत आनी ताज्या उपरांत सगळें जाल्या उपरांत मागीर आमच्यान कितें जेवण करूंक जाता पिवण करूंक जाता पूण आमी सगळें पिवण खाण पयलें कोत्ता आनी ताणे उपरांत आमी थकल्या उपरांत आमी सगळें आरे हीं घरां हें आमचें घरां सोडून खंयसर भायर वेतली केन्ना भायर वेतली ना केन्ना आमकां सुसेग मेळतलो तेंच आमी चिंता आनी आमकां कसलोच ताजो फायदो कसलेंच फळ मेळना आयज भाव भयण खेरीत भाशेन जेन्ना देवाचो मनीस आमच्या घरा येता कोण तरी आमच्या घरा येता कोण देवाचें उतर शिकोवपाक येता कोण तरी पाद्री बी कोण तरी देवाचो मनीस आमी सगळें सोडून पयलीं आमी देवाचें उतर आयकया फकत तें देवाचें उतर आयकून आमचो आत्मो आमचें मन आमी बदलुया आनी ह्या उतरा प्रमाणे चलपाक आसतना आमी थाराव घेवया त्या उतरा प्रमाणे चलल्या उपरांत खरें तें देवाक मानता जें आमी कोत्ता तें पेल्याक मानता आनी एके भाशेन आमी खरेपणी एक क्रिस्ती जिवीत जिवंक पावता एक भावार्थीचें जिवीत जिवंक पावता एक जैतिवन जिवीत जिवंक पावता आनी हेंच जिवीत आमी जिवंक जाय आयस्तान ही हें सुरवात करपाक आयस्तान आमी वावरुया आनी खेरीत भाशेन एका भावार्थीचें जिवीत जिवन दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवपाक आयस्तान आमी सुरवात करुया तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरवणदारा जेजूची कृपा आमच्या सगळींच्या बापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव